Vasco da Gama has received a major boost with the sanction of 150 crore rupees under the Urban Challenge Fund. MLA Krishna Salkar has welcomed the allocation, saying it will fast-track development in the city. The fund will be used to redevelop dilapidated municipal buildings and revamp the fruit and vegetable market as well as the municipal market. Key infrastructure projects aimed at improving civic amenities and modernizing urban facilities are also planned. According to MLA, this investment is expected to significantly enhance the quality of life for residents of Vasco da Gama. खोस भोगता म्हणजे खरें आमी ही गोष्ट प्रेस कॉन्फरन्स घेवन सांगपा आशिल्ले म्हणून म्हणजे कितें करपा आसा तें आमी म्हणून तुमी प्रश्न विचारला म्हणून 150 कोटी जे तांणी प्रॉमीस केल्ले ताजी सँक्शन ऑर्डर पसून आमकां आयिल्ली आसा म्हणजे कितले फास्ट आमचे गव्हर्मेंट डबल इंजीन सरकार काम करता हें तुमकां दिसता जे आमी जे मागलें आमी आमकां डिक्लेअर जावन सँक्शन ऑर्डर पसून आयली आनी ताज्या हातूंत आमी एक चार्ट केला म्हणजे एक हे आजूच जावना हे एक 1.5 वर्सां पयलींसून आमचो हो प्रोसेस सुरवात आशिल्लो आयडेंटिफाय करप खंय खंय कितें करपाक जाय ज्यो ओल्ड बिल्डिंग्स आसा त्यो डेवलप करपाक जाय बाबा वास्को भितर कितें ना आमकां एक बरें फ्रूट आनी वेजिटेबल मार्केट ना बिल्डिंग्स ओल्ड जाल्या ब्युटिफिकेशन जावपाची गरज आसा ह्यो सगळ्यो इन कन्सिडरेशन घेतिल्ले आसा आनी आज म्हाका खूब खोस भोगता जेन्ना सँक्शन ऑर्डर आयल्या म्हाका दिसता एक 15 दिसां भितर आमी ते कन्सल्टंटा बरोबर बसूं फेज वायज आमी कशें घेतलें तेंय बी आमी सुरवात करपाचें पळयता ज्यो आमच्यो म्युनिसिपालिटीच्यो ओल्ड बिल्डिंग्स आसा म्हणजे त्यो गव्हर्मेंट ज्यो कोसंबे बिल्डिंग जावं नाजाल्यार स्टाफ क्वॉर्टर्स जावं नाजाल्यार बाकीच्यो अन्य बिल्डिंग्यो जावं त्यो डेमोलिश करून तांकां खंय तरी रिहॅबिलिटेट करून तांच्या जाग्यार एक हायरायज बिल्डिंग्स जितल्यो परमिसिबल आसा तितल्यो हें करून तांकां परते रिएलोकेट करून बरी नितळसाण दवरपाचो प्रयत्न आसा ज्या ज्या एरियान ब्युटिफिकेशन करपाचें आसा तें सगळें ब्युटिफिकेशन करपाचें आसा जो प्रोजेक्ट एक देव दामोदर ट्रस्ट आसा थंय आमी वेजिटेबल आनी फीश मार्केट घालपाचें आमी केलां सो तो थंय हाडपाचो केला आमचो दुसरो मेजर प्रोजेक्ट आसा म्हणटा तो आमचो मॉडर्न मार्केट म्युनिसिपल मॉडर्न मार्केटचो व्हडलो प्रोजेक्ट आसा सो तोय आमी ह्या प्रोजेक्टान घेतला आनी हे प्रोजेक्ट हे सगळे सपोज आमी जितले उलयता हे प्रोजेक्ट जाले जाल्यार म्हाका दिसता वास्को ही वेगळीच वास्को दिसतली वास्को ही म्हणजे आज पणजे आनी मडगांव कशें दिसता त्या लायन्साचेर एक क्लीन डेवलप जातली आनी ताच्या खातीर रोखडेंच हें काम सुरू जातलें हांव आमच्या मुखेलमंत्र्याक दोतोर प्रमोद सावंत तांकांय हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी विश्वजीत राणे सर जाणें आमकां हे पयशे हाडून दिवपाक मदत केली तांचें हांव देव बरें करूं. तुम्ही पळयतात गोंयकारपण गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.